चरं श्रीरामचन्द्र कृपालो भज। जय गणेश जय गणेश जय गणेश जय गणेश जय गणेश जय गणेश रक्षमा जय गणेश जय गणेश जय गणेश पाहिमा जय गणेश जय गणेश जय गणेश रक्षमा। मुदाकराकमोदकं सदा मुक्तिसाधकं कदाधरवदन्तकं विलासिलोकरक्षकम् अनायकैकनायकं विनाशते भदैत्यकं नाशभाषुनाशकं नमामि विनायकम्। जय गणेश जय गणेश जय गणेश पाहिमा जय गणेश जय गणेश जय गणेश रक्षमा जय गणेश जय गणेश जय गणेश पाहिमा जय गणेश जय गणेश जय गणेश रक्षमा। आमचो ह्या चांदोरा गांवांत जो चांदोरा गांव पयलीं आमचे जेन्ना कदंबा राज आशिल्ले तेन्ना ह्या गांवांक चंद्रपूर अशें म्हणून वळखताले आनी हो चंद्रपूर हें गोंयचें पयलींचें कॅपिटल जेन्ना कदंबा हांगा रूल करताले तेन्नाची कॅपिटल गोंयची। सो आमी हांगा गांवचे सगळे एकठांय जावन हिंदू कॅथलीक सगळे म्हणजे आमची एकवट आमचो जो चांदोरा गांवांत आसा तो सगळे एकठांय जावन आमी 2022 हो सार्वजनीक गणपती उत्सव करपाचें ठरयिल्लें। आमी एक्चुली पयलीं ठरयिल्लें पूण कांय कारणांक लागून मागीर कोविडूय आयलें आनी ते कोविडा लागून तें मागीर सामकें उरलें। सो 2022 आमी डिसिजन घेतलें की आमी गांवांत हो एक उत्सव करपा जाय कित्याक सगळ्या गांवांनी हो उत्सव आसा कित्याक सार्वजनीक गणपती म्हणटा तो गांव एकठांय करपाचो सगळे गांवचे जे गांवांत लोक रावता जे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे आमच्या कम्युनिटीचे सगळे धर्माचे लोक तांकां एकठांय करपाक लागून हो एक आमी उत्सव गांवांत सुरू केला 2022। ह्या 2024 आमी आतां हो मंडळ रेजिस्टर केला आनी ह्या मंडळाक आमी जें नांव दिलां तें आमी सगळे गांवच्या लोकांनी ठरयलें की ह्या मंडळाक खंयचें नांव दिवचें। आमी डिस्कस केलें सगळे आमचे हे भुरग्यां कडेन डिस्कस केलें आनी आमी ठरयलें की ह्या मंडळाक नांव आमच्या गांवचें दिवचें। सो आमी अशें डिसिजन घेतलें की ह्या गांवचें नांव पयलीं चंद्रपूर म्हणून आमी हो मंडळ चंद्रपूर सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ अशें म्हणून ह्या मंडळाक आमी नांव दिलां। आनी आमचे गांवचे भुरगे हे डेकोरेशन हो जो देखावो आसा करूंक तांणी किल्लो केल्लो अंदू आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी खूब जाण भुरगे आसा हांगा सगळे आरती करपाक बशिल्ले आसा। आशीश बोरकार मागीर तुगेलो मयांक नायक मागीर अकील नायक तशेंच यश सावळ अशें हांव सगळ्यांची नांव घेवंक शकना। तशेंच तांच्यो आमच्यो भयणी ज्यो हांगा ह्या डेकोरेशनाक तांणी खूब मोलादीक वांटो घेतला म्हणजे ही पानां बिनां जी सगळीं कट केल्या ते आमच्या ह्या भयणींनी कट केल्या। हे अश्विनी बोरकार म्हणनाका मागीर खूब जाण आसा वैभवी म्हणनाका अशी खूब जाण आमच्यो भयणी हांगा बसून हें सगळें डेकोरेशन आमच्या ह्या स्थानीक भुरग्यांनी केलां। सो हांव तांकां खूब कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक ते भुरगे आपले कॉलेज किंवा आपलें काम तें करून रातचे हांगा फूल नायट मारून ते हांगा काम करताले आनी तांणी मागीर म्हयनो देड म्हयनो नायट मारून हे फूल रातचे सकाळी फुडें वचप अशें तांणी काम करून हो देखावो तयार केला। सो आमी ह्या गांवांत सगळ्या लोकां कडेनूय मागता कित्याक आमचे 6 तारखेक आमचे 6 दिसा 6 तारखेक न्ही 6 दिसा 12 तारखेक आमची हांगा सत्यनारायणाची पुजा आसा। त्या सत्यनारायणाची पुजा जातकीर सांजचो ओमकार मेलोडीज म्हणटा ताजो सत्यवान नायकालो ऑर्केस्ट्रा आसतलो। हांव सगळ्या आमच्या वाठारांतल्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकां कडेन मागता तांणी मुजरत हांगा येवन ताजो पुजेक देवाचो आशिर्वाद घेवचो। विसर्जन आमचें विसर्जन 7 दिसाचो 7 दिसा कडेन आमी विसर्जन करता 13 तारखेक।
साडेसंग मिरवणूक चालू जातली. तर हे टेंपला नाव कितें तुमगेलें? श्री महालक्ष्मी संस्थान, महालक्ष्मी टेंपल, गिरजोली. गिरजोली चांदर. आमी हांगा 3 वर्सां जालीं हांगा चवथीचो उत्सव साजरो करतात. चवथ जाले नंतर रोखडीच आमची नवरात्री येतात. नवरात्र 9 दीस गेल्या वर्साच्यान आमी 9 रात्री हांगा दांडियाचो प्रोग्राम हांगा चालू केलो. तेजे नंतर मागीर आमी रामाची मुर्ती स्थापना जाली. तेज्या तेन्ना आमी हांगा दीप उत्सवाचो कार्यक्रम चालू केलो. मागीर अशें करून आतां आमचो मागीर तेज्या पयलीं दिवाळी जाली, नरकासुराचेर तेय प्रोग्राम केले आमी. आनी एक हेतू म्हणजे हे एकट्याच्यान आनी एक गांव सगळ्यांक जायना, ताका एक लिडरशिपाची गरज आसता. ती लिडरशीप आमकां बाब सुदेश भिसे किंवा तुमी आतांच उलयला पळय तेंचे कडेन आमकां लिडरशीप, तेचे आमकां सदांच आमकां फाटल्याक मेळटा, आमकां सपोर्ट मेळटा. तुमी वचात फुडें, आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा. आनी त्याच्याच मुळे हो असो कार्यक्रम सगळे हांगासर घडोवन येतात. तशें भुरग्यांकूय तो प्रोत्साहन करता. कसलेच तशेंच आमचो देवळाचो अध्यक्ष सुदीन वेरेकर ह्याचो आमकां भरपूर साथ मेळटा सामको. आमी कसले जाल्यार आमचो भिसेवक तेजे कडेन वयता आनी तो आमकां चला फुडें वता फुडें अशें करून आमकां सपोर्ट करता. तुमचें नांव कितें? रुपेश शिरोडकर. श्री गजानन महाराज की जय. श्री महालक्ष्मी माता की जय. सुख करता दुःख हरता
करता सर्वदा निर्भुतवा करावा जे कारणी देव माझा पडावा श्री मनोरमता रघुनायका मागलेची आता जय जय समर्थाच्या सेवका वक्रपायी असा सर्व गुण आहे वेळाची लावणी रोखी उभे शुभ्रामणी जय जय रवी आकल्प विश्वावे दयापुरा माझ्या कळवळीची वारा न काळे ही संत मंडळी सुखी असो अहंकाराचा वारा न लागू राहायचा माझ्या विलासा भाविकासी नामामुळे दया सारे कल्याण प्रजामुखी गणपती बाप्पा